गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोंयचो ताज महाल कोसळटा अशें जर हांवें म्हळें जाल्यार लोकांक कळटा कितें कोसळटा. ह्या गोंयचे ताज महालाचेर वयर पत्रे घाल्यात. पावसान गळचे पयलींच तो गळपाक लागला आनी आतां ताडपत्री घाल्या. त्या ताज महालाक शेकड्यांनी वर्सां जाल्यात तो गळना. ह्याच ताज महालाक रिनोवेशन करतकीर अशी गळटी कित्याक लागली आनी ह्या रिनोवेशनाचेर इल्लो पयसो खर्च जावना. जवळ जवळ 90 कोटी. ताज्याय पयलीं इफीच्या वेळार दर 2 वर्सांनी 45 कोटी खर्च जाताले. नवो ताज महाल सुद्दां जर बांदिल्लो जाल्यार खूब कमी पयशांत तो जावपाचो. मागीर इतलें जावनूय ह्या ताज महालाची चवकशी कित्याक जायना, ताज्या संदर्भात एक पॅनल कित्याक बसना आनी ताज्या संदर्भात आमचे मुख्यमंत्री जे एकूण सरकाराचे प्रमुख म्हणून मानतात कडक कारवाय कित्याक करनात. ह्या विशीं आमचे थोडेच कलाकार उलयतात. तातूंतले 2 मानेस्ताद आमचे मदीं आसात. ह्याच विशयाचेर आमी चर्चा करतात. सडेतोड नायक कारवळींत हांव तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. हांव आमचे आयचे जे मानेस्ताद तांचे वळख करून दिता. आमचे मदीं हा राजदीप नायक सद्या वेगवेगळ्या कारणाक लागून गाजता. वासंतीक लागून तर गाजताच, पूण कांय प्रमाणार अशें जे पळय कितें धोंगा बोंगा दिसता थंय राजदीप नायक पोटतिडकीन उलयता. आमचे मदीं आसा देविदास आमोणकार, नाट्य क्षेत्रांतलो एक कलाकार दिग्दर्शक आनी जोय कला अकादमी संदर्भात अगदी सडेतोड उलयता. हांव तुमचे कडेन दोगूय जाणां कडेन मागता, तुमच्या मनान कला अकादमी संदर्भात काल खंय परत 10 कोटी रुपया दिल्यात कला अकादमी खातीर. तुमच्या मनान ह्या विशीं कितें पळय उदेलां तें तुमी सुरवातेक थोडे भितर सांगचें, मागीर त्या संदर्भात आमी चर्चा करूया. देविदास बाब तूं सांग. राजू बाब धन्यवाद. म्हणजे खंय तरी वाचा फोडपा खातीर आज प्रयत्न जाता. कला अकादमीची जी घुसमट चल्लेली आनी ते घुसमटीन हांव नको कलाकार उलोवंक सोदिनात कित्याक. अशा परिस्थितीन आयज तुमी आमकां आपयले, हो आवाज आयज गोंया पर्यंत पावयता, त्या खातीर हांव पयलींच धन्यवाद म्हणटा. कला अकादमी कडलें म्हाजें नातें खूब भावनीक आसा. कारण म्हाजी जल्म दितली आवय ही म्हाजी आवय आनी त्या नंतर म्हाका पोसपी ही कला अकादमी. बरें सांगलें तुवें. कारण बऱ्याच जाणांक खबर आशिना कला अकादमी जेन्ना EDC हावसा ते पॉवर हावसा कडेन धाकटी आशिल्ली. आमी एकांकी करताले कॉलेजीचे वतीन. हांव थंय फुटपाथीर चणे आनी भिकणां विकतालो म्हाज्या बापाया वांगडा. आनी थंयसरल्यान त्या फुटपाथी वयल्यान आयज कला अकादमीच्या हांगा खांद्यार खेळोन आयज एक कलाकार म्हणून खंय तरी म्हाका नांव आसा, एक म्हाका वळख आसा, ती कला अकादमी. आनी हें फक्त म्हाज्या परत हें म्हाजें भावनीक नातें कला अकादमी कडेन आशिल्लें. आनी ती कला अकादमी जेन्ना तिजी अशी विदीर्ण अवस्था जाता जावं अशी तिजी वाट लायली वयता, हांव लायली वयता हो शब्द जाणीवपूर्वक वापरता. कारण प्रत्येक जाण आपापलें घर बांदता आसतना, बंगले बांदता आसतना वेवस्थीत काळजी घेता. कितले पयशे खंय मोडूंक जाय, ती कशा प्रकारे आसूंक जाय, तेजो तज्ञ मंडळी कोण आसपाक जाय, तेजी बांदावळ कशी आसता, ठरावीक वेळान पूर्ण जावपाक जाय, पूर्ण जावपाक जाय, हें म्हत्वाचें. अश्यो सगळ्यो गजालीची काळजी सगळे जाण आपले बंगले बांदता आसतना घेताच आसतले आनी तशे बंगले रेडी जातात. पूण कला अकादमीन अशीच वाऱ्यार उडयल्या. आनी म्हाका तरी दिसता म्हणजे कला अकादमीच्या विरुद्ध एक षडयंत्र चल्लां. कारण कदाचित म्हणजे कला अकादमी जो पर्यंत आसा तेन्ना तें सांस्कृतीक दायज कशें आमचें. आनी हांगासर पणजेन लोक येताले, एका ओडीन येताले, एका उमळशिकेन येताले आनी हांगासर एक सांस्कृतीक वातावरण आसतालें. एकंदरीत आमचो गोंयचो सांस्कृतीक वारसो. हांव राजदीप तुजे कडेन येता की ताणें बरें सांगलें. ल्हानपणाच्यान तो कला अकादमी पळयता आनी कला अकादमी म्हणलें की एक कलाकाराक एक बरो हुरूप येतालो. तो आमचो वारसो न्ही, तो बरो जितो जिवो टवटवीत उरपाक जाय. आज ताजी परिस्थिती जाता की तुज्या मनान कितें विचार येतात? पळय, जे म्हज्या मनान जें कितें आशिल्लें कला अकादमी जी हांवें पयले फावट पळयली रिनोवेशन जाल्या उपरांत, म्हणजे आमकां स्वप्न अशी दाखयली की कला अकादमी मोडपाक पावल्या, कला अकादमी आसा ताच्या परस पावरफूल करता म्हणून आमी मदीं आवाज केलो. मागीर ते म्हणपाक आमी राजकारण करता, सगळें करण करता. आमी मागीर वगीर रावले, पळोवया कितें करता तें. जेन्ना ती रिओपन जाली आनी जी पळयली तेन्ना देविदास बाबान म्हटलें त्या प्रमाण आपल्या आवयक जेन्ना हांव बरी पळयता आनी अकस्मात तिका जर दुयेंस जालें आनी ती जर बारीक जाली जाल्यार
कितें मनाक फील जाता एक्झॅक्टली ते म्हणजे खंयचोय जर कलाकार कला अकादमीन आयलो जाल्यार ताका जे आवयचें फिलींग जातलें सेम फिलींग जातलें, कारण त्या कला अकादमीची जी ब्युटी आशिल्ली, त्या कला अकादमीचो आत्मो आशिल्लो तो अक्षरशः काबार करून उडयला. हांव राजदीप न्ही हाजे कडेन फक्त एक बिल्डींग म्हणून पळयना, अजिबात ना. हांव फक्त एक कलेचे एक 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 वयर सरपी एक येदो व्हडलो आवाज सामकें ही फकत बिल्डींग काबार जावना. फाटल्या 3-4 वर्सांत गोंयच्या कलेच्या मळार जें पळय कितें अप्रूप घडपाचें आशिल्लें ताका वेर गेलें. हय, ते बाबान म्हणटा तशेंच की आमी कलाकार आसा पळय गोंयचे कलाकार, म्हणजे शेणलेली गोरवां करमळेच्या तळ्यार म्हणटाले पळय, खंयचोय आर्टिस्ट जावं कसलोय आर्टिस्ट जावं तो कला अकादमीन सांपडटालो आनी कला अकादमीन एक मेळ जातालो चळवळीचें केंद्र सामकें. आनी आयज आमी कितलीं नाटकां करूं पूण कला अकादमीच्या ज्या दिनानाथ मंगेशकर त्या स्टेजीर जेन्ना चडटा पळय तेन्ना आंगान पळय तो कापरो भरतालो. ते कांय वेगळीच, कारण जेन्ना आमी देवळान भितर सरता ते देवाक पळयतकीर म्हाजो जो कुलदैव आसा कोण जे आपूण देव मानता ते देवा कडेन पळयता अक्षरशः दोळ्यान दुकां येता पळय ती जाताली आमकां, ती जी फिलींग आसा. सामकें बरें सांगलें आयज देविदास. म्हाका तुका विचारपाक जाय, फाटली 3 मिनिमम वर्सां कला अकादमी बंद आसा. गोंयच्या चळवळीची नाट्य कला चळवळीची हानी जाल्या 3 वर्सां अशें तुका दिसना? खूपच हानी जाल्या, कारण कला अकादमी कडेन पळयता आसतना नाटक म्हणून आमची जी स्पर्धा चलताली, आमी हांगासर येतकूच जशी आतां राजदीपान सांगल्या तशी जी उर्बा आमकां मेळटाली, जावं जो आनंद, जावं जे चैतन्य सडसडटालें आमचें ते सगळें काबार करून दवरलां. फक्त आमच्या पुरती न्ही, कला अकादमीन ह्या भारतांतलो जगभरांतलो खंयचो मोठो कलाकार जो आसा तो हांगासर येयलो ना. सगळ्यांचे पांय त्या कला अकादमी लागल्या आनी त्या सगळ्यांक ही कला अकादमी प्रिय आसली. आनी त्या खातीर ह्या कला अकादमीची जी राखण करपाक जाय जाल्यार तेजें पूर्व नियोजन कित्याक जालें ना? बरें, अचानक आतां तुमी ठरयलें की ती हें करपाची. जेन्ना पयले फावट जेन्ना न्यूज येयलो की बाबा कला अकादमी डिमॉलिश करूंक सोदता कारण ती हें जाल्या, हांव उलयलो. म्हणजे तेन्ना गोमंतकाच्या पेजीर हें आसलें, एके वटेन गोविंदाचो स्टेटमेंट आसलो, आमचो माननीय सांस्कृतीक मंत्री, ताजो स्टेटमेंट आसलो, आनी दुसरे सायडीक म्हाजो ओपोज करपी स्टेटमेंट आसलो की कला अकादमी मोडपाची गरज ना. कालांतरान हायकोर्टान तेजो सुमोटो कॉग्निजन्स घेतलो. मागीर चार्ल्स कोरिया फावंडेशन भितून इनवॉल्व जालें. इतलें सगळें जावन सुद्दां शेवटी तेंच्या तकलेन आसलें तें तेंच्यांनी केलें. हांव म्हणटा केलें बरें आसा. तुमची कितें आयडिया आसूं येता, तुमचें कितें? नायस, हांव तुजे कडेन येता. राजदीप, म्हाका एक सांग, ताणें पळय जें कितें मुळावण सांगलां आतां त्या संदर्भांत म्हाका तुका विचारपाक जाय, कितें हा 2 भशेन चुको जावं येतात. एक चुकून जावं येता की बाबा ना कला अकादमी आमकां बरेंच करपाचें आहा, पूण कितें तरी चुकलें आनी ती बाबा अशें तरेन आडखळ दवरली 3 वर्सां लागलीं, खंयच खर्च जालो. आनीक मुद्दम म्हळ्यार कितें, तातूंत भितर भ्रश्टाचार, तातूंत भितर गैरवेव्हार आनी तातूंत भितर पूर्ण अनानोंदी. तुका कितें दिसता? न्ही, एक्झॅक्टली ही पर्पजली म्हणजे गोविंद गावडे सारख्या माननीय सांस्कृतीक मंत्री जो कलाकार आसा, आनी कोणा कडेन जर चूक जाल्ली जाल्यार माफ समजूं येतालें. पूण जो एक कलाकार आसा ताका कलेचें म्हत्व खबर आसा, कला अकादमीचें म्हत्व खबर आसा, अशा मनशाच्या जेन्ना हातीन तुमी कसलें टेंडर काडिनासतना आपूण ताज महाल जसो बांदलेलो तसो बांदता म्हणटा, त्या वेळार आमकां अपेक्षा आशिल्ली. हांव अशें म्हणटा की 90 न्हू आनी 100 कोटी मोडलेले न्ही, पूण कला अकादमी आसा तशी दवरलेली आमी कोणूच विचारचे नाशिल्ले. तुमी खंय पयशे खाल्ल्या, तुमी कितले बुडयले, अजिबात जाप काडचे ना, कोणूच जाप काडचे नासले. पूण जेन्ना तुमी इतले पयशे म्हणून जे आशिल्ली तेजी जेन्ना वितरणां जाता आनी आमी जेन्ना नाटक करपाक येता थंय जेन्ना ती परिस्थिती पळयता तेन्ना मागीर उलोवंक दिसता. आनी म्हाका अजाप दिसता, आमचे साहित्यीक व्हडले साहित्यीक आसा जे साहित्य घेवन त्या कला अकादमी व्हडले जाल्या आयज ते बरयना. कित्याक बरयनाका म्हणून एक कितें लिखाण जायना, फक्त पेपरांचेर. हांव साहित्यीक पेऱ्यान दवरता. हांव म्हणटा गोंयच्या कलाकारांची चळवळीचें केंद्र तुवें म्हणलें आवय, ही आवय, कळ्ळें तुका? आवय किंवा हो म्हाजो स्टेटमेंट जो आसा फक्त हें करपा खातीर न्ही. तुवें म्हणलें हांव जाणा न्ही, तुवें सांगलो न्ही, हांव तुका सांगलें. म्हाका देविदास बाब सांग, गोंयचे कलाकार पेटून कित्याक उठनात? म्हाका दिसती पडना. हांवें पळयता संगीत नाटक अकादमी म्हणून आहा, आनी कोण तरी कितें नाट्य चळवळी चलयतात, आनी कोण एकलो कोंकणी अकादमी म्हणून चलयता, कोंकणीची संस्था, मराठीची संस्था, कलाकारांची संस्था, खोटल्यांनी एकलो उलयना.
अजापाची गजाल आसा. हांव नको कितें म्हणून एक सांस्कृतीक हें म्हणजे राजकीय दडपण वागरे जे म्हणटा, तयार वागरे जाला म्हणटा. पळय न्ही न्ही हे वागरे पयशा खातीर पडला. कला आनी संस्कृती जे पळय कितें खातें आसा ते कलाकारांक तांच्या संस्थाक खिरापती वाडटा. ते आसात सो पयशे मेळटा म्हणून उगे रावल्यात. कलाकारांक खंय तरी तशें तेज्या दडपण. हितून दाबून थेयतात काय कितें अशें आसूं येता. कारण आमी आतां प्रयत्न करता. राजदीप उलयलो, राजदीपाक हांवें त्या दिसाच सांगलें की वालोर आनी हांव तुज्या फाटल्यान आसा म्हणून. कित्याक हांव एकटोच पयलीं फेसबुकार पोस्ट घालतालो, कोण उठटा काय म्हूण पळयतालो. अजुनूय आमी प्रयत्न करतात आनी अजून आमी आशावादी आसा की खंय तरी ते रगत सळसळटले आनी ते कला अकादमीच्या फुटपाथीर येवन बसतले. किमान आमच्या कला अकादमी खातीर रडपाक. हांवें एक दिसा पोस्ट घातलो, बाबा एक दिसा रडपाक तरी या कला अकादमीच्या फुटपाथीर बसून आमी सगळे जाण तिच्या खातीर रडया. ती आमची आवय, बरोबर. तिणें आमकां घडयला, तिणें आमकां इतली बक्षिसां दिल्या, तिणें नांव दिलां, तिणें आमच्या गोंयांक रेकॉग्निशन दिलां. आमचें गोंय जें आसा हें कला अकादमी केंद्रा वयल्यान वळखलें वयतालें बऱ्याच वेळार. म्हणजे मोठमोठ्या कलाकाराच्या दृश्टींतल्यान जर विचार केलो जाल्यार कला अकादमीची ओळख जी आसली ती गोंया बरोबर खंय तरी देविदास साहेब, जोडलेली. हांव राजदीप तुमच्या कलाकाराचेर एक आरोप करपाक सोदता. कलाकार, लेखक ह्यांचेर सगळ्यांचेर, विचारवंताचेर साहित्य अकादमीचे सगळ्यांनी एवॉर्ड परत केल्ले. फक्त देशान भितर गोंय आशिल्लें. साहित्य अकादमीचे एकल्यान पयसो परत केल्लो, एवॉर्ड परत केल्लो. कलाकार इतले सामके हे रे लाचार आनीक कितें म्हणटा ताका आमी सामके कितें चीप सामके. अरे एकलो भायर एकल्याक कापसतात ना की गोंय वेगळें दवरलां कलाकारांनी, विचारवंतांनी मरे. एक ते बार झुजारी कशें झगडटाले मरे. तेन्ना घटक राज्याच्या वेळार कलाकार साहित्यीक देंवयल्ले. आयज कला अकादमीची जेन्ना ही परिस्थिती आहे तेन्ना त्यो ह्यो खिरापती वाडटा पळय, खुबश्या कलाकारांक भिरांत दिसता की हांव जर उलयलो, जाप काडली जाल्यार कला अकादमीच्या म्हाका जें कितें मेळटा पळय तें आडखतलें काय कितें. म्हाका दिसता ह्या गजाली खातीर जर भिवपाचें आसत जाल्यार ह्यो कोणाचो बापायचो पयसो न्ही, तो आमचो कलाकारांचो पयसो. प्रामाणीकपणान आमकां जो दवरला, वेवस्थीत हें करता जाल्यार आमकां तो त्या खातीर कोणें भिवपाची गरज ना. पूण म्हाका अजाप दिसता की कलाकार कोण. आतां आमी एक ठरयलां बाबा, आमी ठरयलां की आतां सांगपाचें की निमाणी हें कला अकादमी मरणाचे धडेर पावल्या, निमाणें दर्शन घेवपाक तरी येवन पळया, कला अकादमी येवन पळया. न्ही तुमच्या दोळ्यांनी आमी सांगलें म्हणून पडचें ना. प्रत्येक कलाकारान जो कलाकार त्या स्टेजीचेर चडला पळय ताणें येवचो आनी निमणें दर्शन घेवचें तेजें. आनी मागीर ताका दिसता न्ही जाल्यार मागीर ताणें ठरोवचें आवाज करचो काय ना करचो. सो आतां फुडें कशें वतलें. ऑलरेडी 3 वर्सां जाल्यात कला अकादमी अजून सुरू जावपाची चिन्नां नात. जी पळय कितें आतां तियात्र थंय जातात तेय म्हणटात की आमकां भायल्यान सावंड सिस्टम हाडची पडटा. म्हणटकीर अजुनूय तें रिनोवेशन कितलें जालां, रिनोवेशन कंप्लीट जालां काय कितें, पत्रे ते ताडपत्री गळप, पावस आतां गोंयान भितर कितलो पडटा तूं जाणा. हातूंतल्यान कितें आतां फुडें कशें. राजू बाब म्हाका एक सांगा, म्हणजे हे सगळे करपी कोण तरी आसा. कोण करपी नांव कितें घेता कोण तरी आसता. तूं नांव कितें घेना. ना म्हाका एक्झॅक्टली नांव खबर ना. सगळे जाण एकमेकाचेर धुकलता. न्ही तूं कितें म्हण, सरकार म्हण. सरकार अल्टिमेटली कोणाची तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा काय ना, तेंची घरां वेवस्थीत आसा काय ना. तेणें 3 वर्सां लायली. हे एका वर्सा भितर पूल बांदपी मनीस, लोकांक विकासाच्यो गजाली तांकां कला अकादमी 3 वर्सां लागता रिपेर करपाक, बरोबर, दुरुस्ती करपाक. सारकें. कला अकादमी नेवी बांदूं येताली एका वर्सांत. सामकें. आनी आडेकडेक आमी खुबशे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट पळयता, पणजेनूय पळयल्या. ती वर्सां भितर 1-1.5 वर्सां भितर उबी जाता. पार्ट ऑफ पूल 3 म्हयन्यान बांदलो म्हणून पर्रेकार अशें कॉलर टायट करून भोंवतालो. बरोबर. ना तेच म्हणटा ते हे सगळे विकास पुरुश आयज कला अकादमीची म्हाका तरी एक षडयंत्राचो हितून वास येता. खरें म्हणल्यार कला अकादमी चे जे कला अकादमीक हांगा जे म्हणजे ते एक सांस्कृतीक हांगा सेंटर म्हणून आशिल्लें, केंद्र म्हणून आशिल्लें पळय, ते काय शिफ्ट करपाचें आसा काय कितें. प्रियोळा ना राजीव कला मंदिरांत अथवा हांगासर सांखळे रवींद्र भवनांत, की आतां सद्या कितें जालां ते पार्शली शिफ्ट जाला आनी दे आर एन्जॉयींग दॅट. आनी कदाचित त्या हेका लागून ते कला अकादमी दुरुस्त करना काय कित्याक, नाजाल्यार मागीर परत आशिल्ल्यो तश्यो त्यो स्पर्धा हांगा येतल्यो, ते लोक हांगा येतले आनी थंयसर वसाड पडटले अशें बी दिसता आसत. जावं तांकां आयज सांखळी डेव्हलप जाल्ली आसा, सत्तरी वाळपय डेव्हलप जाल्ली आसा, ह्यो सगळ्यो डेव्हलप जाल्ले. कला पणजे कित्याक वाट लागल्या आमच्या लोकप्रतिनिधीक कित्याक दिसना
की ह्यो सगळ्यो ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा वेवस्थीत डेव्हलप जाल्या थंयसरली केंद्रां म्हणजे थंयसरले सेंटर्स आसा सांखळी म्हणूं येता जावं वाळपय म्हणूं येता ही बरी डेव्हलप आसा अन्य सगळे म्हणजे हांव तर काणकोणा सुद्दां वयतलो काणकोण डेव्हलप जाल्लें आसा पणजेची जी आयज विजडम जाल्ली आसा पळय त्या पणजेचेर कोणूच उलयना पणजेकारूय म्हाका उलयना आतां असो दुबाव मारपाक जाला की कला अकादमी आतां ती कितले तरी कोटी मोडून गेले 75 कोटी मोडून गेले 75 प्लस 10 मिळून 90 कोटी मागीर कोण तरी मागीर आमचे कोर्टान वयतलो आनी मागीर ते म्हणटाले ती मोडानी उडया म्हणून एकदां ती मोडली की मागीर ते हॉटेल येवपाक मोकळे न्ही सामकें म्हणजे म्हाका दिसता ह्या सरकाराचे आनी हांव प्रमोद सावंत सरकाराचेर एक खणखणीत आरोप करता ताका कलाकारांचे खास करून पडलेलेच ना हांव आरोप इतल्याच खातीर करता आमी जेन्ना फिल्माची गजाल करता 10 वर्सां जाली तो 70 आसा प्रमोद सावंतान एक अशी गजाल सांगची तेणें कोंकणी फिल्मा खातीर केल्या म्हणून तेणें एक गजाल सांगची ह्या गोंयच्या कलाकारा खातीर केल्या म्हणून जर आयज जर ह्या जाग्यार पर्रीकर आशिल्लो निदान आयकून तरी घेतला असलो करप कितें म्हणटा तें मागीर सो तुका अशें दिसता की ह्या सरकाराक कले विशींची अजिबात ना अजिबात एक हांव ह्या गोंयांत कलाकार म्हणून जगता हांव सणसणीत प्रमोद सावंताचेर हांव आरोप करता कारण त्या मनशान कलेचे बाबतींत कांयच करूं ना झिरो हो म्हजो आरोप आहा ताचेर आणि हे दोन्ही कलाकार हय दोगूय गोविंद कलाकार स्वता कलाकार प्रमोद स्वता कलाकार म्हणजे नाटकान काम करपी मनीस ते बरोबर इवन एकदां हांवें सांगलें तुमकां दोगांयकूय घेवन एक म्हाका नाटक बसोवपाचें आसा म्हणून म्हणजे गोविंदाचो म्हाका एक सांग गोविंद हो स्वता कलाकार म्हणून मिरयता हय आनी ताका जर कोणें विचारत तो इंजिनियर बाय प्रोफेशन पूण ताका जर कोणें विचारत ताका एक कलाकार म्हणून एक अभिमान आसा आनी तो सदांच नाटकान काम करता पूण तरी आसतना ही आयची आवतिकाय कला अकादमीची कित्याक जावची ना म्हाकाय तोच प्रश्न आसा ज्या तो मंत्री जाल्या बरोबर ज्या स्टेजीर आमी ताचो सत्कार केल्लो हय थंय ताका छत्र चामरा घेवन आमी हाडून ताचो सत्कार केलो एक गोंयचो कलाकार हो मंत्री जालो म्हणून सांस्कृतीक मंत्री जालो म्हणून तीच वास्तू मोडली ज्या जाग्यार तो म्हणलो ताका मात तरी खंय तरी लागों जाय आसलें तें नाही फक्त कला अकादमी न्ही हा ताजे कडेन स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आहा पयर आतां बेसबॉल ग्राउंड हय, तो नाच पयशे जालो, चोरून व्हेलो. नाच जालो खंय कितें तरी 12 काय 14 कोटी खर्च केल्यात ते पयशे कोणे खर्च केल्यात खंय खर्च केल्यात तो ग्राउंडूच ना पूण राजू बाब म्हाका आनी एक दिसता की हातून फक्त गोविंद गावडे आनी प्रमोद सावंतूच जबाबदार ना हातून आमी कलाकारूच तितलेच जबाबदार आसा कारण आमी वगी रावल्या आमी ते कितें करता ते सगळे सोसून आमी मोन्यांनी वगी रावल्या पळय ताजो म्हाका सांग जेन्ना लोक वगी रावता पळय म्हणजे आतां जाणटेल्यांक आमकां कोणाक तरी 2000 दिता आनी ती बाबडी कितें चल्लें जाल्यार बाबडी तोंड धापून वगी रावता पळय तशें आमी कलाकार जाले कला अकादमी तूं मोड तूं कोणाक व्हरोन वीक थंय कितें कर आमी कलाकार बाबडे वगी आसा कारण आमच्या बोल्सान कितें पडटा म्हाजें पोट चल्लें नाजाल्यार ह्या खातीर ही कला अकादमी होती काय जाल्यार अशें म्हाका तरी म्हणून तातूंत भितर आनीकय जालो तातूंत तूं खूब शायन जालो कला अकादमीक लागून शायन म्हणजे केन्ना केन्ना उरले जेन्ना हांव पयलींच्यान आमी उलोवन येयला जावं माध्यम प्रश्न आसूं केन्ना आसूं आमी उलयले आनी फाटल्यान ताचो परिणाम कितें जातलो केन्नाच चिंतलो ना पयर सुद्दां हांवें जेन्ना नाटक केलें हांव म्हाका दिसता पयलो मनीस सडेतोड थंय स्टेजीर येवन सगळें तेगेलें उक्तें करपी कारण होच मनीस म्हणटलो आसलो की तुमी नाटकां काय करूं ना तियात्रां बरी चलता म्हणून हांवें पयलो एक शो केलो हांवें अनुभव घेतलो आनी दुसऱ्या शो दिसा आनी तुगेलो शो फूल आशिल्लो खंय हावसफूल आशिल्ले शो गुड व्हेरी नायस आशिल्लो एक असो शो गोंयकार कलाकार करता कोंकणींतल्यान तो जाता आनी तो शो फूल जालो हावसफूल आशिल्लो तिकेटी काडून कारण म्हाका कळ्ळें की हांवें म्हजे कांय मित्र सांगलो अरे आमकां तिकेटी मेळ्ळ्यो ना फूल जालो सो दीस इज रियली कमेंडेबल आनी त्या दिसा मागीर हांवें सांगलें की आनी एक त्या दिसा जेन्ना हांवें आवाज केलो पळय म्हाका मुंबयच्यान एका आर्किटेक्चराचो फोन आयलो जो गोंयकार मूळ गोंयकार पूण तो थंय आसा जाणटो मनीस कोण तरी तो ताणें म्हाका कितें विचारलें आपणें म्हणपाक लागलो ह्या दिसांनी पावना कला अकादमीक पूण फाटल्यान जो हें आशिल्लो पळय तो सायक्लोरामा तो कला अकादमी आतां आसा काय म्हणपाक लागलो हांवें म्हटलें ना तेणें म्हणलें फक्त पडत तेणें म्हणपालो ह्या गजाली खातीर सायक्लोरामा सुद्दां खूब इफेक्ट करता तो सावंड जो येना म्हणटा पळय न्हू ह्या गजाली खातीर म्हणजे आतां ह्यो गजाली म्हाका कळना पूण अश्यो कितल्योश्योच गजाली पयलीं आशिल्ल्यो पळय तेणें नाक केल्या न्ही एक गजाल तातूंत कितें आशिल्ली चार्ल्स कोरियान हो प्रकल्प बांदलो चार्ल्स कोरियान ही जी पळय जागो सिलेक्ट केलो ती सिलेक्ट करता म्हणून जे पळय कितें कितें जे आडखळी आयले तांकां किंवा जो पळय प्रकल्प तयार जालो तातूंतय कांय आडखळी आशिल्ल्यो विशेशता की न्हंयचे देगेर अशे तरेचो थंय प्रकल्प बांदप पुंच्यान उदक येतालें पयल्या दिसाच्यान पूण हाजेरय तंत्रज्ञ पळय आहात किंवा एक्सपर्ट वाट काडूं शकता न्ही ताजेर कांय खर्च जातलो आतां त्या खर्चाच्या निमित्त हें राजकारणाचें व्हडलें षडयंत्र आसता
तें उदक येता म्हणप बरें आनी ताजेर एक नवीन योजना तयार करप आनी खर्चाचो एक योजना तयार करप अशें करून पयशे खावप. ना राजू बाब, हय जर दर्यापोंच्यान आतां ट्रेनी वचपा लागल्यो एक्झॅक्टली गुड पॉयंट जाल्यार व्हेरी गुड पॉयंट. कला अकादमीन उदक येता म्हणजे मूर्खपणाचें म्हणजे सामके तुमचे पॉयंट सामके पॉयंट खरो. न्ही आतां तो साऊंड सिस्टम भायली हाडल्या म्हणटा फॉरेनची हाडल्या म्हणटा जी खंय हांचेर आरोप घालता तो ते हे आसा पळय स्टाफ आसा पळय तांचेर घालता. इतलीं वर्सां ते स्टाफ बाबडे खरे हेल्पफूल ते पूण तांच्या हातीनच जर तांचें कांय ना. ते पयलीं तो कावन्सिल आसलो तो डिजिटलूच आशिल्लो, आतांचे डिजिटल आसा. आनी गोविंद बावडेक हांव एक सजेशन तुगेले सल्लागार सांगतलो काय सांगतलो खबर ना, पुणून जर ती साऊंड सिस्टम ह्या तुमच्या स्टाफा तांचे कडेन जमना ज्या कंपनी कडच्यान तुमी ती सिस्टम घेतल्या 1 म्हयनो ताका दवरा. लोकांचे हाल सिस्टम आसता सिस्टम तशेंच आसता तशी सिस्टम आसा. तुगेलो जर ह्या लोकां कडेन तुज्या स्टाफा कडेन ना तेंचो कंपनीचो मनीस एक दवरा, म्हयनो भर दवरा आनी तेंच्या कडेन शिकपाक घेया. आतां येदो व्हडलो हें कित्याक करता तशें म्हणटा की ना ही सिस्टम तांकां कळना म्हणटा. अरे कळना जाल्यार एक तर तांकां मनीस हाडून दवरा थंय. बरें देविदास बाब, तूं पणजेचो, तूं पणजेन तुगेलें नाट्य क्षेत्रान भितर क्रियाशील आसा. कला अकादमी आतां 3 वर्सां जाली बंद आसा. तुमी करंदाय करीत आहात. ह्या सगळ्या काळान सरकारान किंवा जो कला आनी संस्कृती मंत्री आहा ताणें तुमकां हाडून चर्चा केल्या? केन्नाच ना करूंक. हांव त्याच प्रश्ना कडेन येवपाचो आसलो. ही रवींद्र भवना जितली म्हणून जाली न्ही तेन्ना थंय कन्स्ट्रक्शन जें चलतालें त्या टायमार प्रसाद लोलयेकर बाब आमचो हे आहलो कला सचिव, कला डायरेक्टर. सो तो आमकां म्हणजे कांय कलाकारांक तितून ज्ञानेश मोगे, हांव साईश अशें कांय जाणांक व्हरोन थंयसरले कांय म्हणजे इवन जोसलकर सर आहले तेन्ना तांकां व्हरोन बाबा थंय बाबा हें अशें इतलें काम जालां, हें कितपत हें जालां, हितून कितें तुमची सुदारणा, तुमकां हें अजय वैद्य डॉक्टर आसतालो अशें सगळ्यांक घेवन वचून हें करताले. कला अकादमी बांदता आसतना म्हाका दिसना खंयच्या कलाकाराक कन्सल्ट केला. तो कलाकार भितर तो जेन्ना पळोवपाक जेन्ना आमी तेन्ना सोडले तेन्ना तेणें धाडलें ना. आमी सांगलें कितें करता तें तरी आमकां पळोवपाक जाय. कारण होच भंय आशिल्लो तुमी कितें नक्की करता तें आमकां दाखया म्हणून. तेन्ना दाखयनाशिल्लो न्ही तो. तेन्ना मागीर तो राजकारण करता म्हणून पावलो न्ही. कशें आसता एखादी गोश्ट लिपोवन केन्ना थंयली वयता तितून कितें तरी चोरी आसूं येता. बरोबर. चोरी आसली म्हणून ते आमकां भितर एलाव करनासले. बरोबर एक्झॅक्टली. सगळे आनी 3 वर्सां तुमी धापून दवरले. 3 वर्सां एक्टिविटीज काबार करून उडयल्यो. तुमचे भशेन तुमी तुमच्या गांवांत केल्यो त्यो. थंय तुमकां कदाचीत वावा मेळ्ळी आमच्या गांवांत तुमी नाटक हाडलें म्हणून. तेंय बी बरेपण उरलें. आनी एक म्हाजो आरोप हांगासर आसा की एक षडयंत्र आसूं येता. भाऊसाहेब बांदोडकारान जें जें उबें केल्लें पळय न्ही तें डिमॉलिश करपाचें काय कितें. कारण फुटबॉल ग्रावंड जमीनदोस्त जाल्लो आसा. आतां कला अकादमी जर जमीनदोस्त जाली, DB बांदोडकर मार्ग जो दयानंद बांदोडकर मार्ग म्हणून वळखलो तो आयज कसिनो मार्ग म्हणून वळखता. म्हणजे ही स्थिती जाल्ली आसा. म्हणजे खंय तरी बाबा दयानंद बांदोडकाराक सोपोवपाचें मोठें कारस्थान चल्लां काय कितें अशी एकंदरीत म्हाका दुबाव येता. 3 वर्सां लागोंक जायना कला अकादमी. एक न्ही खंयच्याय राज्याची एक कला पॉलिसी म्हणून आसता आनी कला पॉलिसीन भितर कलाकार असतात, वेगवेगळे त्या क्षेत्रातले तंत्रज्ञ धरून सगळे लोक काम करतात. कला पॉलिसीन भितर कला अकादमी येता. सो ही कला पॉलिसी इंटॅक्ट आसची, प्रोग्रेसीव आसची, तातूंत भितर सतत बरी विधायक भर पडची. हाजे खातीर सरकारा परस न्ही कलाकारांचें योगदान खूब आसता. ताणें एकठांय जावन ह्या चळवळीचो तो एक भाग जावपाक जाय. गोंयान भितर अशी चळवळच ना. सगळ्या लोकांक एकठांय घेवन तांकां सांबाळून एक सतत नवें कितें तरी घडोवप. नवें हें काम एक्चुअली कला आनी संस्कृती मंत्र्याचें आशिल्लें म्हणटा देविदास बाब म्हणटा तेन्ना तो निवडून हांव कितें म्हणटा आयच्यान ही सुरवात कित्याक जावची न्ही. सरकाराक तुमी घेवचें न्ही बरोबर, पूण हें जें पळय कितें चलता विद्रुपीकरण हांव म्हणटा ताजेर धाक आसचो. हाजे खातीर कला अकादमीच्या ह्या निमतान आमी कलाकार एक जावन ह्यो गजाली सुरू जावपाक जाय. एक्झॅक्टली. आनी देविदास तुका दिसना की एक प्रयत्न हालींच म्हणजे राजदीप म्हणजे एक 15 दिसां पयलीं आमी मेळ्ळे आनी आमी चिंतलें की बाबा आतां जर आमी उलयना जाल्यार फुडें आमकां आमचे फुडल्यो पिळग्यो मार्ग माफ करची ना. म्हणटकूच आमी आतां कितें तरी मार्ग काडूं जाय हितून म्हणून एक चळवळ आमी सुरू केल्या. आतां आमी संपर्क करतात. कांय जाण येयल्या कलाकार. अजून आमी जमवाजमव करता. सगळ्या गांवांनी हो विशय पावोवचो हेच्या खातीर एक निवेदन तयार जाल्लें आसा. आतां तें घेवन आमी वयतले आनी आमी
आमचे भशेन आमचो एक शेवटचो प्रयत्न करूंक सोदता आनी तुमी आतां सजेस्ट केला त्या प्रमाणे एक खंय तरी शॅडो कला अकादमी आसची जी तेजेर सदांच वचत दवरतले कित्याक ना जाल्यार सरकारच्या मनान जशें येता तशें तें सरकारी स्टायलीन आमी करतले आनी ते लाल फितींतल्यान ते मागीर सगळें कितें जे बाकीच्यो सगळ्यो तेंची गणितां खरें सांगता वचत राजदीपान सांगलें तशें आमकां पडलेलें ना तुमची बाकीचें कितें आसा पळय न्ही कमिशन ओमिशन तें तुमी पळया आमची कला अकादमी आमकां जाय आनी आसलेली तशीच जाय. राजीव आमच्या कार्यावळीचो वेळ सोंपत आयला म्हाका तुजे कडल्यान एक निमाणें स्टेटमेंट जाय कला अकादमीचेर. गोविंद गावडेक किंवा प्रमोद सावंताक जर आमच्या सारके कलाकार जे उलयता ते कलाकार जर नाका आसत न्ही जाल्यार तेंनी आपल्या मर्जींतलेच कलाकार घेवचे पूण कोणा कडेन तरी ते सल्लागारांनी आयज न्यूज आयल्या सल्लागारांनी खंय त्रासान घातल्या म्हणून स्मार्ट सिटीची वाट लागली. असलेच तरेचे तुमी सल्लागार जर घेतलेले आसत जाल्यार मागीर कला अकादमीची वाट लागतली. ते सल्लागार न घेता तुमच्याच मर्जींतले कलाकार घेया आनी तांकांच विचारा बाबा जें आमी कितें केलां तें बरें केलां काय वायट केलां गुड जाल्यार तुमकां म्हणजे आमी करता ते सगळी तुमकां राजकारण दिसता न्ही. आमकां आमची कला अकादमी दयानंद बांदोडकरान बांदलेली ती चार्ल्स कुरियबाबान आमकां दिल्ली ती आनी जेका आमी देवूळ मानता तें देवूळ आमकां परतें आसा तशेंच जाय. हो ताजमहाल न्ही हो ही म्हजी आमची कला तुजी ताजमहाल मंदीर ते कलेचें मंदीर. हांव इतल्यान कार्यावळ सोंपयतां. तुम्ही दोघी जाण ह्या कार्यावळीन आयले आनी तुमी रोखठोक तुमची मतां मांडली. हीच चळवळ फुडें वचपाक जाय. हांव फकत कला अकादमी खातीर म्हणना पूण खंयचेंय फाल्यां सरकार येवं ताणें अशे तरेचे पळय जे कला हेजे पळय वारसो आसा कलेचो ताका हात लावपाचें धारिश्ट तांच्यान जावपाक जायना. आनी ही कार्यावळ सोंपयता आसतना हांव तुमकां आनी सगळ्यांक आमच्या पळोवप्यांक एक कातार आयकुपाक दिता कला अकादमीचेर केल्लें. कला अकादमीचेर एक कातार तुमी आयकुचें अशें हांव मागतां. ताजमहालाचो आजूनय आलोक ना एकूय फातोर कित्याक तें बांदपी शाहजहान तो न्हय कमिशनाचो दोतोर. आमचे कला अकादमी ताजमहाल बांदले फकत मारून कातोर देखून मातशे पावस पडल्यार पळयात हॉलान उदक येता भितर. नवे बांदलेले स्लॅब मोडून उदक येता फोन काळी जवता रोसपंसाचो तिया चलताना पावसाचें उदक हॉलांत घोवता. गोविंद गावडेक लोक हेल्मेट घालून हॉलांत भितर भोंवता आनी व्हडली बिरात कित्याक ते हॉलांत सोरोप येवन रावता आनी व्हडली बिरात कित्याक ते हॉलांत सोरोप येवन रावता. 70 crore मोडले पूण हॉलाक सारको सावंड ना म्हूण लोक आसता. डायरेक्टर आपल्या पयशांचो सावंड घालता तिकेट वाडोवत आसता. आमचे तियात्री सरकाराच्यो चुकी वयर काडून तांकां तासता देखून सरकार आमचे तियात्र कोबार करूंक सोदता मिसता. हॉलाक सारकें कार्पेट ना सारकें पड्डे ना सगलेच वाटेन फसले. सायडीक बसतेल्यांक सारको तियात्र दिसना हे इंजिनियर जात कसले. इलो पावस पडल्यार भितर उदक येता मोतरी खंयसर घुसले. हे पोरी एसेंब्लीन उदक आयल्यार तुमी ओगी रावते आसले. हे पोरी एसेंब्लीन उदक आयल्यार तुमी ओगी रावते आसले. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतीक तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही
तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श